अरे सत्याच्यो गजाल हाडा, आमकां तुमचो काय विरोध ना. तुम्ही जर तर म्हणटा स्कॅम जाला जाल्यार तुमी स्कॅम पयलीं म्हणटा आनी आरटीआय कार फायल करता पंचायतीक. हें कितें? तुमचे प्रूफूच ना. ते वयता पुलीस कंप्लेन करता, खंय तर फेसबुकार करता, खंय आनी कितें नांव पेड्यार करपाची कामां करनाका. काम करा, आमी करता तें राजकारण न्हू, आमी समाजकारण. म्हणूनच आमी इतली वेळा निवडून येयल्ले पंच आसा. सावड्डे पंचायत वाठारांत लायब्ररीच्या प्रकरणात दिसान दीस नवीन खबर मुखार येता. काँग्रेस सावड्डे गटाध्यक्ष हांणी कापशे गावात वचून थळाव्या लोकांक खंय पंचा विरोधात भडकोवपाचो प्रयत्न केलो असो आरोप पंच करतात. मात गणेश विसर्जन सुविधाश्रम ही कापशी 2 असून लायब्ररीचे सगळे सामान दुसऱ्या सुविधाश्रमात आसा. म्हणटकच काँग्रेस नेत्यांचो प्रयत्न फसलो अशें पंच म्हणतात. त्याचप्रमाणे काँग्रेस नेत्यांनी गावातल्या लोकांची तसेच पंचायत मंडळाची जाहीर माफी मागची अशी मागणी पंच गोकुळदास हांणी केल्या. एक गजाल तेणी आमचो जो सिनियर पंच आसा गोकुळदास हेका टार्गेट करून हो स्कॅम म्हणून दाखोवपाचो जें नाट्य केलें, राजकीय नाट तें आज उघड जालें. पूण गोकुळदासा जर वळखतले जाल्यार आमकां 2007 वयचें पडटलें. हांवें तेजे बरोबर 2007च्यान काम केल्ले कडेन आसा. अरे गोकुळदास म्हणटा गांवाक विकास करपाक लागून तळमळटालो. 2007 काँग्रेसीचोच सरकार आसलेलो. हे पंचायतीन 5 लाखाचें काम जायना आसलें गव्हर्मेंटाचें. आयज आमी सहज 15 कोटीची एक वाडा काम जाल्ले कडेन आसा. 5-5 कोटीची आमी टेंडर करता मरे. त्या काळार एक काम ना. पूण तेन्ना गोकुळदास आमकां प्रत्येक दरबारी व्हरून सिनियर म्हणून आमच्या गांवांत तेणें विकास करून दिला. तुमी कोणाक सावड्ड्यान विचारचें कितें ते गोकुळदास मनीस कसो काय म्हणून हेल्पफूल मनीस आनी तेजे टार्गेट धरून तेच्या खांदार बंदूक धरून तुमी तुमचे राजकीय पोळे बसपाक सोदतात. जे पळय सत्य ना ते तुमी मिडिया मुखार हाडूंक सोदतात. अरे सत्याच्यो गजाल हाडा, आमकां तुमचो काय विरोध ना. तुम्ही जर तर म्हणटा स्कॅम जाला जाल्यार तुमी स्कॅम पयलीं म्हणटा आनी आरटीआय कार फायल करता पंचायतीक. हें कितें? तुमचे प्रूफूच ना. ते वयता पुलीस कंप्लेन करता, खंय तर फेसबुकार घालता, खंय आनी कितें नांव पेड्यार करपाची कामां करनाका. काम करा, आमी करता तें राजकारण न्हू, आमी समाजकारण. म्हणूनच आमी इतली वेळा निवडून येयल्ले पंच आसा. हें कित्याक करप? तुमकां खंय तरी काँग्रेसी मातसो आदार मेळत तें नांव घेवपान तुमी कितेंय करता. अरे तुमी ग्रामसभा येता, तुजी सरपंच तुज्या बापायलो फात आनी कितें ते हेचे कडेन वॉशरूम हाडे वयता आनी तिका तें प्रेस करा. अरे महिलाचो सन्मान करपाक शिका बाबा न्हू. थंय येता आनी म्हणटा आपूण म्हणटा बूक वाचून येयला कसलो राजकीय हेजो पंचायत राज म्हाका खबर ना कसलो बूक वाचलो म्हणून आनी कितें शिकोवन येता म्हणून. हांव सांग ताका पंचायत बूक वाचपाक तुका गरज ना. तुका महिला आदर करपाचो बूक पयलीं वाचून शिकोवन यो म्हणून. आनी जाहीर तेणें सरपंचा कडेन आख्ख्यो गोंयचे महिले कडेन तेणें माफी मागपाची गरज आसा. हे पद्दतीन तेणें महिलेक हॅरासमेंट केल्ले कडेन आसा. आमी पयले कडेन आसा. आणि जेन्ना एक सिनियर इतको मोस्ट जो आमचो पंच मेंबर आसा जेजे कसलेच वाड्याचे कसलेच एक तेजे डाग ना आणि एक अकस्मात अशें तयार करता की तो एक व्हडलो आरोपी किंवा एक फ्रॉड व्हडलो स्कॅम केल्लो मनीस अशें तेजी तुमी चिंतात तेजी मानसीक स्थिती कितें जातली. हांवें वदूळ सांगलें आसा जे पद्दतीन तो म्हाका रातचे एका ताणें फोन केलो आनी सरळ सांगलें आपूण बाबा सुसायड करता म्हणून पावलो. आनी कितें आसा पळय येदो व्हडलो मनीस आसा येदो व्हडलो सिनियर मोस्ट आमगेलो. हांव ताका सकाळ फुडें समजयलें, रातचें समजयलें आनी सकाळ फुडें घरा कडेन येयलो. तेका मिसेस आशिल्ली आशिल्लें ताका समजयलें पळय तुवें जेन्ना कांयच करूं ना न्हू तेन्ना तुका भिवपाची गरज ना. पूण म्हाका हे जे पळय जो हो पळय आसा न्ही जो आमचो संकेत भंडारी ताका एकूच सांगपाक जाय की शिष्य के घर में रह के दुसरे के घर में पत्थर मत मारो. कित्याक तूं खंय रावता कितें रावता हें आमकां उगडू करपा लायनाका आनी खंय खंय इश्यूज इनवॉल्व आसा तें आमकां सगळें खबर आहा कळ्ळें तुका. पूण आमी हांगा रिवेंज घेवपा येवना. आमी हांगा क्लीन जो शशिकांता म्हणल्यार आमी सोशल वर्क करपा येयला म्हणून आमी 3दां निवडून येयल्ले आसा व 4दां निवडून येयल्ले आसा तो 3दां हे आमचें कार्य पळोवन आमी निवडून येयल्ले आसा. आयज तेणें विचार करपाक जाय जर सपोज तुका राजकारणाक मुखार वचपाक जाय जाल्यार तुजे हिमतीचेर लोकांक मनात एक स्थान निर्माण कर की एक आदर्श म्हणून. आनी हांव काँग्रेसीक ज्या लिडरांक सांगूंक सोदतां जेन्ना तुमी ग्रासरूट लेवलाचे असले जेन्ना मनीस दवरता तुमची पार्टी केन्ना सक्सेसफूल जावपाना. आयज तुमी सांगता तुमकां वदूळ सांगलें आमचे अमित पाटकरान प्रपोजल दिलें आमी आडयलें ना किंवा आमच्या आमदारान सांगलें आमकां आडय म्हणून किंवा मुख्यमंत्र्यान सांगलें आडय म्हणून आमी तें काडलें दिलें. तेगे स्वभावान पळयलें जेन्ना फोन करता तो आमकां आदारान रिस्पॉन्स करता. आनी हे हांगसर कसले मनीस हांगसर दवरल्या की ताका कांय उलोवपाची रीत ना आयकोवपाची ताका मनस्थिती ना. आपूण कितें उलयता तें खरें. तेणें आपल्या हितून भितर सुदारणा करची. जर ताका फुडें इलेक्शनार रावपाक तेणें अवश्य रावचें निवडून येवचें. नमस्कार. सावड्डे मतदारसंघाचे सावड्डे पंचायत आनीक प्रभाग जो आसा 5 जो कापशी वाठार आसा त्या हितून भितर आसा आनी ती आमी पळयतात फाटल्या दिसाक सरपंच आसलो किंवा पंचायत मंडळ आसा किंवा ह्या पंचायतीचो वार्ड पंच आसलो गोकुळदास नायक हेजे आरोप जाल्लो की तेणी खंय तरी हांगा वेगळे पद्दतीन हांगा पंचायतीक फसोवन किंवा पंचायती फंड्साच्या नांवान हांगा लायब्ररी दाखयली आनी ह्या हितूंतल्यान तेजी मानसीक स्थिती बिगडली. आयज गोकुळदासान मिडियाक हांगा हाडलेलें आसा, पंचाक हाडलें आसा आनी खास ग्रामसभा जी आसा ती पंचायतीक भितर जाल्ली आसा. तुमी फाटल्यान पळयता हांगा गणेश विसर्जन
जे सुविधाश्रम आसा ह्याच नांवाच्यो 2 बिल्डींग आसा. एक आसा न्हंयचे काटेर आनी ही आसा ती आसा आमी पळयता माता वैष्णवी देवी मंदिर हेजी मुखारल्यान. हांगा जो सेटअप आसलो, जो लायब्ररीन सेटअप करपा आसलो तो सगळो हांगा दवरलो गोकुळदासान. पूण जेन्ना लोक अचानक जेन्ना गोकुळदासा जेन्ना टार्गेट करता तेन्ना गोकुळदास खंय आबूज जालो आनीक ह्या हितून भितर तेकाय कांय सुचलें ना कितें सांगप. कारण एकच नांवाची जेन्ना 2 बिल्डींग आसा तेन्ना खंयचोय मनीस घुसपता. पूण हें करता आसतना हेजो फायदो जो आसा तो काँग्रेसीचे संकेत भंडारी हेणी घेतलो असो प्रत्येक पंचायत मेंबर आसा हेजो आरोप आसा. आनीक पंचायत मेंबराची एक मागणी आसा की संकेत भंडारीन लोकांची चूक मागची, पंचायतीची चूक मागची. तशेंच जो आमचो गोकुळदास नायक आसा हेका जी मानसीक तेजी परिस्थितीक जो हें केला, जो त्रास दिलो आसा तेजी चूक मागची अशी प्रत्येकाची मागणी आसा. आतां जे कापशे वाठाराचे भुरगे आसले तेंचोय राग किंवा तेंकांय रोश किंवा तेंकांय गोकुळदासा बद्दल हें येवपाचो कारण आसा. कारण दाखयता आसतना तेच जो स्ट्रक्चर आसा न्हंयचे दडे तो दाखयलो. पूण त्या भुरग्यांक खबर ना की त्याच नांवाचे हांगा एक बिल्डींग आसा, हांगा एक प्रिमायसीस आसा म्हणून. पूण अशें जातनीक ह्या सगळे हितून भितर लोकांची एकच हें जालें की पंचायत खंय तरी करप्शनां बुडलेली आसा, पंचायतीन खंय तरी गोलमाल केल्लो आसा म्हणून. पूण आयज क्लियर दाखयल्लें आसा ह्या पंचायतीचो खंयचोच गोलमाल ना किंवा संकेत भंडारीन हेणी तें प्रूव करचें ना. जाल्यार संकेत भंडारीन प्रत्येकाची चूक मागची अशा प्रत्येक मंडळाचे पंच सरपंच आसतले किंवा स्थानीक लोक आसा तेंची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.